like, subscribe and get notified. The Cape Municipal Council held a press conference to counter the allegations made by supporters of MLA Elton DeCosta with regards to organizing Shigmo parade in Cape. According to councillors, all proper procedures were followed, including forming the festival committee and notifying the tourism department. They also highlighted that although DeCosta was invited to the meeting, those now criticizing the process did not attend it and are now creating a rift amongst the locals. दहेश बाबा सांगत्या प्रमाणे ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचे रिजन इतलेच म्हणल्यार लोकांमदी संभ्रम निर्माण जाला आसतलो की आमी आमदाराक लोकल एमएलए कॉन्फिडन्सान घेतला म्हणून. पण आमी जी ही मिटींग जी शिगम्या खातीर मिटींग जेन्ना आपयल्ली तेन्ना सगळ्यांक इन्व्हिटेशन दिल्लें. म्हणल्यार पयलींची कोण करताले जे मानेस जे आसताले एक्स एमएलए किंवा एक्स मिनिस्टर तांकां सगळ्यांक पावयला. त्याच बरोबर आमदार लोकल एमएलए ऑनरेबल एमएलए ऑफ केपें एल्टन डिकोस्टा हाकाय बी पावयले. तांच्यांनी आमी जेन्ना जी मिटींग घेता तेन्ना आमी सगळी कमिटी काडिल्ली. तातूंत भितर आमचो झेडपी कुशाली वेळीप प्रेसिडेंट, हांव सेक्रेटरी, ट्रेजरर चेतन हळदणकर, तशेंच ही सगळी कमिटी काडली. तातूंत भितर ऑल मेंबर्स आनी उरिल्ल्या सगळ्यांची नांवां घेना कितें एक्स एमएलएज, एक्स झेडपी, चेअरपर्सन, एक्स चेअरपर्सन, काउन्सिलर, ह्या सगळी कमिटी भितर आसा. तातूंत भितर मुद्रत सांगता की एल्टन डिकोस्टाय बी ह्या एडवायझरी कमिटी भितर आसात. एक्स एमएलए बाबू कळेकरी आसात, एक्स मिनिस्टर आसा प्रकाश वेळीपय आसात. ह्या सगळ्यांची आमी कमिटी काडून धाडिल्ली आसा. अशी न्ही कितें काल आयकुपा आयलें की आमकां कॉन्फिडन्सान घेवना, आमकां भायर दवरले, तशें जावना. आमी जी कंपनी पळोवचे जे तांकां एखादे खबर नासतले की म्हणून ते स्टेटमेंट करता आसतले, हांची सगळ्यांची नांव घालून आमी कमिटीक धाडिल्ली आसा. पण म्हणटा पळय तागे 10 एप्लिकेशन आसतली. 10 वर्सां म्हाका 20 वर्सां जाली म्युन्सिपालिटीन. 20 वर्सां शिगमो कसो चलता, कितें जाता तें सगळें म्हाका खबर आसा. तो घोसावी म्हणटा तेगे लेटर पळयता हांव. एवरी टायम कसली तरी केप्यां समिती म्हणटा लास्ट टुक्कर फाल्टराचें एक एप्लिकेशन घालप, आडमेळ हाडप. जो एक सुरळीत चलता, केप्यां बरें थंडपणान चलता, तेजे भितर ही आडमेळ हाडपाक एक लेटर भितर ट्युरिजमाक दिवप आनी आमचो शिगमो दिवचो, आमदाराक भायर दवरला, हितू दवरला, ते दवरला अशें म्हणून लोकांची दिशाभूल करप, मागीर राग निर्माण करप आनी केप्यां झगडी लावप. म्हाका दिसता आमदार केपेंचो केप्यां नंबर 1 करपाक सोदता आनी हे कार्यकर्ते जे गोसावी सारखे कार्यकर्ते जे रॉंग उलयता पळय ते केप्यां नंबर -1 करतले. कितें तरी आसा पळय बाबू सायडीन आनी हेजी सायडीन तशी कांयच ना. केपेंचो शिगमो म्हणटा तो केपेकारा खातीर सगळ्या इन्वॉल्व करून हो शिगमो करपाचो, इतलें हें आसा. तांकां दिसता केपें जी म्युन्सिपालिटी आसता ती बाबू कोळेकर आसा म्हण म्युन्सिपालिटी करता असो तांकां दिसता की बाबूलो शिगमो ते गरीब धरतात. हांव चेअरपर्सन जाल्ले कारणान इतलें सांगपाक सोदता की हो शिगमो म्हणटा तो पॉलिटिक्स बीन घेवनपा जायना मदीं, अशें पयलीं सांगिल्लें आसा आमकां. त्या खातीर तुमकां म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी बरे भशेन सगळे फाटली विसरून सगळ्यांनी बरे भशेन शिगमो करचो आनी तुमी सगळ्यांनी शिगम्याक हजर जावचें, इतलेंच हांव सांगता. आनी देव बरें करूं.